भौम गजनो तुमका समेस्तांक मुझे नमन आनी प्रणाम. दैवीक लोरेतीर मंदीर तुमका समेस्तांक मोगाचे. देवाचे उतरस म्हणटा हे देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांय न्ही. हो सर्गींचो दरवटो. ह्या भोपवित्र जाग्यार दैवीक लोरेतीर मंदिरांत हजारांनी लाखांनी लोकांनी येवन दैवीक अनुभोग जडला. देवाचें उतर आयकून हांगासर तांकां आध्यात्मीक बरेपण लाभलां. जें कितें तांणी मागलां तें सर तांच्या जिवितांत जोडलां. ताचे वर्त्यातरान तांकां तांच्या जिवितांत विशेश दैवीक अनुभोग जाला. 15 वर्सांचो वार्शीक उत्सव ऑक्टोबराच्या 6 तारखेर आमी आजचे सुंक हर एक तयारी करनासांव. देखून मोगाच्यान तुमकां समेजतां. ऑक्टोबराच्या 6 तारखेर शेनवाराच्या दिसा जावच्या 24 वरांच्या मागण्याच्या परबेक हांव तुमकां स्वागत म्हणटा. 9 वरांतावन 11 वरां पर्यंत हांगासर कोंतासो तेर्स आसतलो. अर्घां होगळप आसतलो. ह्या परबेची दैवीक शिकोवण तुमकां आसतली देवाच्या उतरांचेर ज्युस्त 11 वरांचेर. मिसाचें बलिदान हांगासर सबार याजक भेटयतले. आनी अभिशिक्त जाल्ल्या वर्त्या याजकांत धांवन तुमकां देवाच्या उतरांचेर बऱ्यांतली बरी शिकोवण मेळटली. एका वरांचेर आमी संगतां मेळोन परबेचें जेवण मोगा जेवण आमी जेवतल्यांव. आनी जेवणा उपरांत तुमकां हांगासर बरेपण लाभलेल्यान धांवन साक्ष गवाय विटनेसी आयकूंक मेळटलें. भोपोळी सक्रमेंताच्या आराधना वेळार बऱ्या भलायके खातीर हांगासर मागणें आनी आराधन आसतलें. आनी कोणाक कावन्सलींग जाय तें कावन्सलींगाचो अवकाशी आसतलो. दनपारां 3 वरांतावन सांजेर 6 वरां पर्यंत हांगासर विनवणेच्या पंगडाचे सांदे आसात. ते निरंतरी भोपोळी सक्रमेंता मुखार विनवणी घालतले संवसाराच्या सर गरजां पासून तुमच्याय गरजां पासून. आनी सांजेर 6 वरांतावन रातीचें जागरण आरंभ जाता. आनी हें जागरण राती 12 वरां पर्यंत आसतलें. ज्युस्त मोदानेर 12 वरांचेर मिसाचें बलिदान आसतलें. मिसाचें बलिदान जाल्या उपरांत तुमकां हांगासर राती रावोवंक वस्तेची वेवस्थाय आसा. देखून तुमकां समेस्तांक हांव म्हज्या काळजांत जावन मोगासो उलो दितां. तुमी सर हांगासर येया. दैवीक उतर आयकया. दैवीक बरेपण जोण घेया. बरी भलायकी जोण घेया. देवाचें दर्शन जोण घेया. सुस्वागत. वेलकम वन अँड ऑल. सर्वेस्परा तुवें आमकां केलां तें सगळें खरे नितीन केलां. कित्याक तुजेर आमी चुकल्यां आनी तुजे आज्ञा आमी पाळूंक नात. पूण तुजें नांव महिमेवंत कर आनी तूं भोव काकुळदार देखून आमकां बोगस.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जिजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रत्म्याचं एक फोड तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो, देवान सगळो संसार सो दिसांनी रचलो आणि त्याच्या रचने पैकी भोव उत्तम आणि भोव महान रचना जावन ताणें मनशाक रचलें. तेंचे उत्पत्ती बुकान पहिल्या अवस्वरांत 24व्या वळेर आमी वाचतांव, देवान म्हळें आमच्या सरक्यासो आणि रुपासो मनशाक आमी रचूया. म्हळ्यार म्हजें रूप जावन आसा या हांव जावन आसा देवाचें रूपणें आनी देवाचें तें रूप. जर तर हांव देवाचें रूप जावन आसा तर म्हजो पेलो, म्हजो बाव आनी म्हजी भयण ती देवाचें रूपणें जावन आसा, ती देवाचे सरक्याची जावन आसात. तर मोगाळ भाव भयणो, जर तर आमी देवाच्या सरक्याची आनी ताच्या रुपाची जाल्यां तर देवाच्या शिगुणांनी आमी भरूंक जाय. देवाचे शिगूण म्हणटना सोसनिकाय, दयाळाय, मोगाळ आनी स ताच्या गुणांनी आनी शिगुणांनी आमी भरूंक जाय. आनी जर तर आमी सुकोन पडल्यां तर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें बोगसाणें आमी मागया. आमची पातकां आमी वळखून घेवन सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरुद्रा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या उसारूं सांगतां. हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरोड अपराध. ह्या पासून आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे घरी आमच्या सरपदुदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोक्सून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, एकलोच तो ईश्वर, एकलो
Hristos, tu पदविदा देवा आमच्या बापा तुझी या गणित पदवी भोव कोण पातकांची दया करून आणि तांकां बोक्सान दिवन तूं दाखयताय आमा पातक्यां सदां कणवळायन वागय आणि तुझ्या बसवण्या सगळ्या काळजान त्रेगूं सर्गींचें सुख आमी जोडी शेंकर आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एक फटान जी येता आणि रासभर चलयता ससनाच्या ससना आमेन। गणन पुस्तकांतलें वाचप। त्या दिसांनी सर्वेश्वर एका कुपांत सकला देवलो तो मैजे कडेन उलयलो ताणें मैजेचेर आसलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मालगाड्यांचेर घालो आत्मो तांचेर येना फुडें ताणी प्रवाद केलो दोग मनीस शिबिरांत रावलेले एकल्याचें नांव येदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद आत्मो तांचेर आयलो ते शिबिरांतले भायर वसूंक नातले तरी तांणी नांवां हेरांच्या नांवां सांगाता दाखल जाल्ली तांणी शिबिरांत प्रवाद करूंक सुरू केलें एक तरणाटो मैजेक ही खबर दिवंक धांवलो ताणें म्हळें येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवाद करतात आपले तरणाटे प्राय येतावन मैजेची सेवा करून आसलेल्या नॉनाच्या भुतान जोशवान ताका सांगलें मैजे म्हज्या धनया तांकां आडय मैजेन ताका जाप दिली म्हजे पासत तूं मोस्त्री जालाय सर्वेश्वराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेश्वरान तांकां सकळांत आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें देवाचे उतार हे देवाची बोल उपकार सर्वेश्वराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संत सर्वेश्वराच्यो अज्ञानितीच्यो काळसासो संत सर्वेश्वराची शिकोवण भोव बरी जीवाची ती घटा सर्वेश्वराची नियमा मोती कुसवा नेणत्यांची ती साणवाय सर्वेश्वराचे भेंबिरा भोव पवित्र सदांस पाळतले सर्वेश्वराचे निर्णय विश्वास पात्र ते सगळे नीतीचे सर्वेश्वराच्यो अज्ञानितीच्यो काळजासो संत तांतू मेळटा तुझ्या सेवका खरी जाणवा तांकां पळो दिवन ओडिना तो सोता आपल्या सगळ्या सुखींचे कोणाक ओळखासा देखून नेणारपणे केल्ल्यो सुखी म्हाका भोगो सर्वेश्वराच्यो अज्ञानितीच्यो काळजासो संत गर्वान पत्कान पडोन तुझ्या सेवकाक तूं दिणाका त
तसल्या पदकणी मुची अधिकार सलो सोडी नाका तेदना हाव निर्दोषी सातलो आणि मुझ्या पदकांतलो मेकलो रावतलो सर्वेश्वराच्यो आज्ञाने दीचो काळजाचो संत सर्वेश्वराच्यो आज्ञाने दीचो काळजाचो संत सांजाकोबाच्या पुस्तकांतले वाचक बाबा बहिणीनो तुमच्या मधल्या ग्रेस्तांक एक उतर सांगता तुमचे वयर येवची आसात त्या आणवरा खातीर तुम्ही रडा जय आणि विळाप करी जय तुमचो दुडू कुसून गेला तुमची नाजूक मुस्तैकी सांसीन खांदयल्या तुमच्या बंगाराक आणि रुपयाक माती केल्या ती माती तुमचे विरोध रुजवात जाऊन पावतली आणि उजव बरी तुमचे मास ग्रासितली अंत लागीं पावलेल्या या खाळार तुम्ही दिर्बीण पुंजयल्यान पळया तुमची शेतां लुवल्या वावरड्याची माजुरी दिनासतना अन्यायान तुम्ही दवरल्या ती तुमचे विरोध बॉब घालता आणि तांच्या हाल हवालाची सोबद फौजीच्या दणियाच्या खाणान पडल्यात संसारी तुम्ही गम्मतायेन आणि कुशालयेन जियेल्यात आणि तुमची काळजां मासाक कातरच्या पुष्टी फाड्या बरी सरबेन वाडोवन संसाराच्या दिसाक आयती केल्यांत निरापराध्यांक गुणवकार कन तुम्ही तांकां जिवेशी मारल्यात ती तुमकां आड रावंक नात देवाचे उतर हे हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय सर्वेश्वराचे जय जय तुझे उतारस सत स्वामीया सतावरवी तू आमकां पवित्र हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय हालेलुया सर्वेश्वराचे जय जय सर्वेश्वराचे जय जय तुमचेय सवे आसो सालोका परमणे सुम्या येशु ख्रिस्ताची शुभवार्थ महिमा तुका सुम्या सामार्का सवांजल अवस्वर नऊ वळ 38:52 साडीसानी आठ पर्यान गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 9 वर्सेस 38-48 त्यावेळी जो हांव न्हू जेजू लागी म्हळे मेस्त्री तुजे नावी देंवसा सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून आमी ताका तशें करूंक आडवारले जेजून ताका जाप दिली ताका आडवार नाकात म्हज्या नांवान असर्या कर दुसरेच घडये म्हजे विशांत आपप्रचार करीत तसलो कोणूच ना कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्ही तो आमच्या पक्षेचो तुमी क्रिस्ताचे पाटलादार मेळ्ळे खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पियेवंक दीत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगतां ताचें इनाम ताका किदेंच सुखचें ना जो कोण म्हाका सत मानतल्या ह्या लाना पैकी एकल्याक फातका कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें तुजो हात तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कातर न उडय दोन हात आसून यमकणाच्या पालवानांत असल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास
एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातर उडय. दोन पांय आसून यमकोणांत च्या उज्यांत तुका उडोवन ज्या प्रास थोंडो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो खुंकून खाड. दोन दोळे आसून यमकोणाच्या उज्यांत तुका उडोवनचे प्रास एक दोळो आसून तुवें देवाच्या राज्यांत भितर सरचें तुका कितल्या की बरें. थंय खावपी किडो केदींस मोराना आनी जळतो उजो केदींस पालवाना. देवाचे उतार हे वकणी तुका क्रिस्त. क्रिस्त थंय मोगाळ भावन आनी भयणीनो. एरन राल्स्टन म्हणलो 26 वर्सांचो एकलो तरणाटो. ताका गुडे दोंगर सोडचे म्हळ्यार 12-21 आनी तें जावन आसलें ताची एक हॅबीट. ताच्या सांगत्या सांगता तो केदाळे जेन्ना ताका वेळ मेळटालो तो गुडे दोंगर सोडटालो आनी विशेष जावन माउंटेनियरींग रॉकी माउंटेन्स ह्या फातराचे गुडे तो सोडटालो. आनी थोडे फावटी तो एकलो वेतालो आनी हें जावन आसलें ताचें सदांचें. जेन्ना ताका वेळ मेळटालो तो वेतालो. आनी 2003 इसवेंत ताच्या जिवितांत एक घडीत घडटा. आनी त्या दीस सांजेच्या वेळार तो एकलोच तो गुडो दोंगर सोडूंक वेता. आनी अशें वेता वेता दोन फातरां मदें ताचो उजवो हात शिरकाता. ताचो उजवो हात ह्या दोन वट फातरां मदें शिरकाता आनी त्या आकांतांतलो भायर येवन तो प्रयत्न करता. पूण ताच्यान तें जायना. अशें वरां पाशार जाता. एका वाटेन ताच्या जिवाची आशा आनी एका वाटेन ताच्या घरची. पूण घरच्यांनी कांयच तितलें टेन्शन करूंक नासलें. कित्याक हें जातें सदांचें जावन आसलें. आनी पूण त्या रातीन तो घरा पाटी येनातलो पळोवन घरची खंतीन भरतात. आनी ताका सगळ्यांनी सोदता तो पूण खंयच मेळाना. आनी एरन राल्स्टन देदेस्पोर जाता. आनी तो चिंता हें म्हज्या जिविताचें अक्रेचें घडीत. म्हज्या आवय बापायन म्हज्या भाव भयणीन म्हज्या इश्टा मंत्रा म्हाका आनी मुखार पळोवनशें भाग आसचें ना म्हूण. आमी जाणांव ते गुडे दोगो सोडूंक वयतना तांचे लागीं जाय जाल्ल्यो वस्तू पुरो त्या बॅगांत ते व्हरतात. आनी ताचे मोबायल तो काडटा. ताचो तो व्हिडियो काडटा उलयता आनी म्हणटा मोगाळ पापा मम्मी हांव कश्टांत आसा आनी तुमकां म्हज्यान पळोवंक जावचें ना. आनी तितल्यार तो व्हिडियो बंद करता आनी ताच्या आवय बापायक तो धाडटा. आनी ताच्या उपरांत ताच्या मोदी कितें गिजळकाता. ताच्या पॉकेटीन एक सुरी आसली. आनी तो चिंता जर तर हांव म्हजो हात कातरीन ताचो उजवो हात पात्राक शिरकाल्लो जर तर म्हजो उजवो हात हांव कातरीन म्हजो सगळो जीव हांव वाचोंक शकता. जावं बरो मोगाळ बाबणो आमकां तें चिंतूंक कश्ट. जेन्ना हांवें ही काणी वाचली म्हाका चिंतूंक बारीक कश्ट जालें कशें एकल्या मनशान आपणाचो हात कातरचो म्हूण. आनी तो तशेंच करता. तो नीज जावन ताचो तो उजवो हात तो कातरता आनी ताचो सगळो जीव तो वांसयता. तो वयता सकला पडटा पूण ताच्या बॅगांत आसले ते थोडे मेडिसिनांनी पुरो काणून ताच्या हाताक तो लायता अस्पत्रेक येता आनी आज तो जिवांत आसा. तेंच आयच्या शुभवर्तमानांत आमी आयकलें. जेजू म्हणटा जर तर तुजो हात तुका पातका कारण जाता जाल्यार तो कातन उडय. दोन हात आसून तुवें यमकोंडाच्या उज्यांत लास्टच्या बदला एक हात आसून तुवें सरकार राजांत रिक्षी कितल्या की बरें. हात सनी पांय न्ही दोळे सनी आमची सगळी गूढ जर तर पातका कारण जाता जाल्यार ते आमी कातरून उडयचे. कातरून कसो नाकात पाद्रेपान सांगला म्हण. ताचो अर्थ आमी खरेपणी समजूंक जाय. जर तर त्या दीस एरन राल्स्टनान ताचो हात कातरिनातलो तो आज जिवंत आसतो ना. मोगाळ बाबण ही काल एक काणी न्ही हें घडिल्लें नीज घडीत. जर तर तुमकां पळोवंक आसा तुमी युट्यूबार वचून तुमी एरन राल्स्टन म्हण गेल्यार ताच्या सगळ्या जिविताची काणी आमकां थंय वाचूंक मेळटा. मोगाळ भाव भयणो एरन राल्स्टन ताच्या जिविताची विंसोंग केली. जिवंक या मोरोंक आमच्या जिविताची मोगाळ बाबण आमकां दिसान दिसान आमच्या जिविताची ती विंसोंग करूंक आसा. आमकां जिवंक जाय गी या आमकां मोरोंक जाय. आमकां पातकान जिवंक जाय आनी यमकोंडा वचूंक जाय या आमी सतान जिवन आमकां सरगाराजाक वचूंक जाय. आमच्या जिविताची ती विंसोण आमी करूंक आसा. आनी जेन्ना आमी आमच्या जिविताची विंसोण करता
आमकां देवान दिल्ल्या त्या वाटेन आमी सोमकोंक आसा, ताच्या वाटेन आमी चलोंक आसा. जशें हांवें सांगलें, आमी देवाच्या सरक्याची आनी रुपाची जावन आसा, म्हळ्यार ताच्या शिगुणांनी आमी जियोंक आसा. पूण सबार पोटी ह्या शिगुणांनी ह्या देवान दिल्ल्या जिवितांत आमी जियेत आसतना आमी संवसाराच्या वाटेक आमी लोप दवरून जियेता. कित्याक संवसार आमकां चड संतोश दिता, सर्गराज आमकां चड आमकां कितें जाय आमच्या जिवाक तें दिना म्हण आमकां भोगता. देखून संवसाराच्या वाटेक आमी चड जावन समकता. आयच्या पयल्या वाचपांत आनी शुभ वर्तमान आमी तेंच आयकलें, जेन्ना आमी संवसाराच्या वाटेन आमी चलता आमकां देवाच्या वाटेन चलूंक जायना, आनी ही एक अडकळ जावन आसा. संवसार आमकां एक अडकळ जावन आसा, आनी सबार संती आमकां अडकळ जावन आसा. मोयजे इज्रायल परजेक इजिप्तांतले भायर आनी तांकां बसयल्या गांवांत आपोवन व्हरतना अरण्यांत घडलेलें हें घडीत. तैंतंबांत ते शिबिरांत देव मोयजे सोयिल्लो अत्मो काण त्या 70 मालगड्यांक तो दिता. आनी पूण एदाद आनी मेदाद म्हणले ते दोग तरणाटे त्या शिबिरांत नातले, पूण ते शिबिरा भायर ते प्रवाद करनासले. आनी तेन्ना जोशवा मोयजेचो असिस्टंट तो जावन आसलो, तरणाटपणांत ल्हानपणांत तो मोयजे सांगत आसलो. तो मोयजे लागीं म्हणटा, एदाद आनी मेदाद ते प्रवाद करनासा, ते आमच्या पंगडाचे न्हय, मोयजे म्हज्या समया तांकां आडाय, तांणी प्रवाद करचे नाका. कित्याक ताच्या काळजान तो मोसोर आसलो. आनी कित्याक जोशवा मोयजे लागीं अशें म्हणटा तांकां आडांक तो कित्याक सांगता. जोशवा जणा आसलो, मोयजे उतरप्रायेक पावल्लो, ताका तो अधिकार दिल्लो, आनी ताच्या उपरांत तो अधिकार ती जबाबदारी ते मुखेलपण ते जोशवाक मेळटले. पूण हांगा तशें घडना. जोशवान चिंतलें, जर तर म्हजें की व्हरतें काम हो येदाद आनी मेदाद ते दोग तरणाटे करतात, म्हजो अधिकार म्हजी पदवी काण त्या दोगांक दितले. देखून जोशवा मोयजे लागीं म्हणटा तांकां आडाय, तांणी प्रवाद करचे नाका. आनी तेन्ना मोयजे जोशवाक म्हणटा, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें गणन बुकांतलें 11:20-21, म्हजे पासून तूं कितें मोसरी जालाय वे. मोगाळ बाबीण हें पोरण्या करारांत घडिल्लें गणीत, आनी असलें गणीत आमी आयच्या ह्या संवसारांत ती पळोवन आसा. आनी ह्या मोसराक लागून कितलीं गणितां वायट गणितां घडल्यान. आबेल देवाक मानवालो जालो, ताचें बलिदान ताचें सॅक्रिफीस ताचो सॅक्रिफीस देवाक मानवालो जालो. पूण कायन आबेलाचे की व्हडलो, कायन मलगडो जावन आसलो. आनी आमी जाणा बापायची आस्त, बापायची पदवी, बापायचो अधिकार तो मालगड्या पुताक दाळ येतालो. आनी कायन जाणा आसलो, जर तर आबेलो म्हजो धाकटो भाव देवाक मानवालो जाला, म्हज्या बापायक आनी आवयक तो मानवलो जालो, तर म्हजो अधिकार धाकट्या पुताक येतालो, धाकट्या भावाक तो येतालो. जर तर हांव ताचो नास करूं, ताका जिवे शिवारूं, सर म्हजेंच जातालें. आनी मोसरान कायन आबेलाक जिवेशी मारता. हे आमी पळयता साव राय आनी दावीद राय. दावीद राय नातलो जावं नातलो, तो एक ल्हान भुरगो, एक गवळी आनी सावला सांगता तो रावतालो. आनी जेन्ना दावीद राय गोलियेताक जिवेशी मारता, ताच्या उपरांत आमी जाणा सगळी इज्रायल परजा रायाक सांडून दावीदाक राय म्हूण परगडता. ती म्हणटा दावीद राय फामाद जाला, तो महान जाला, तो आमच्या रायाचे की श्रेश्ठ जाला म्हणटा. आनी तेन्ना साऊल राय मोसरान भरता. कित्याक हो एक गवळी, हो एक ल्हान भुरगो मात्र म्हजे की सर नावार्दीक जाला, म्हजो अधिकार म्हजे रायपण काण ह्या दावीदाक, ह्या गवळ्याक, ह्या ल्हान बाळशाक दितले म्हणटा. आनी ताचो जीव काडूंक तो पळयता, ताच्यान तें जावंक ना. मागीर आनी गणीत आमी पळयता जुजे आनी ताचे भाव. पोरण्या करारांत जुजे जाकोबाचे पूत आनी ताचे भाव. आमी जाणा जुजे सर भुरग्यां पैकी तो निमाणो जावन आसलो, पूण बापायच्या मोगा आसलो तो. बापायन ताका सर मोगान ताका पोसले. आनी ताचे भाव ताचेर ते रागान पेटतात, ताचेर मोसरान ते पडटात. निमाणो भुरगो बापायक चड मोगास जालो, ताका जिवेशी मारूंक ते पळयतात. आनी जेन्ना तांकां तो एक अवकास मेळटा, पूण ते ताका जिवेशी मारिना सुरूक ताका बांयत घालतात. मागीर 20 नाण्यांक ताका इस्मायल घरांक विकतात. बाबा हो म्हजेंच मोसोर झगडें खुनी करची ती एक आशा. मोगाळ बाबीण हें पोरण्या करारांतलें
पूण नव व्याकरणांत आमी कितें वाचता कितें आयकता आयच्या शुभार्थमांत आमी पळयलें जेजूचे ते शीस विशीं जावं आयच्या शुभार्थमान जुवांव जेजू कडेन येवन म्हणटा मार्कासोवांचेर नवो अवस्वर 30:8 ओळ मार्कासोवांचेर नवो अवस्वर 30:8 ओळ जुवांव ताचे लागीं म्हळें जुवांव न्हू जेजू लागीं येवन म्हळें मेस्त्री तुजे नावे जेवसा सोडीत जाल्या एकल्याक आमी देखलो मेस्त्री तुजे नावे देवसा सोडयतल्याक आमी देखलो आनी तो आमच्या पंगडासो न्हय देखून आमी ताका आड वरले ताणें देवसा सोडयन जो म्हण आमी ताका आड केलें हें कितें आगडटा म्हणलें त्या सुवांजलान त्याच अवस्वरांत आमी वाचतां मार्का सुवांजल नवो अवस्वर आमी वाचतां एक बापो एका ताच्या पुताक देवसा लागले ताच्या पुताक जेजूच्या शिसां सरशीन ते तो हापोवन हाडटा आनी म्हणटा म्हज्या पुता देवसार लागला तो देवसार दामडाय म्हूण आनी जेजूचे शीस तांच्यान ते आसादी जाता आनी तो बापूय त्या भुरग्याक देवसार लागल्या भुरग्याक जेजू सरशी आपोवन व्हरता आनी म्हणटा हांवें पयलें तुज्या शिशां सरशीं आपोवन गेलें पूण तांच्यांनी करूंक जालें ना पूण त्या सुवांजलां थोडे सगळे उपरांत आनी एकलो कोण गी तांच्या पंगडासो न्हय आसलो त्या बारा शिसां पैकी न्हय आसलो कोण गी जेजूच्या नांवान देवसार दामडायतलो आपणाक करूंक जायनातलें काम आनी एकलो कोण गी करनासलो पूण ते मोसरान व्हरतात आनी म्हणटात ताणें हें काम करूंक नजो आनी ताका ते आड व्हरतात पळया मुगाळ भाव भयणो जेजूच्या शिसांचें तें चिंतप जेजू सांगात ते रावले 3 वर्सां 3.5 वर्सां ते रावले जेजून शिकयलें पुरो आयकलें तांकांच तें मिसांव ताणें दिलें पूण ताणें चिंतलें हें मिसांव आमचें मात्र आमी ताच्या मोगाचे आनी जेदना जेजू राजा जातलो जेदनू जेदना राया जातलो आमकां ताचें सांगता बरी पदवी मेळटली आमकां कशी कशी पदवी मेळटली म्हूण आनी जर तर हो तो परकी मनीस तो पेलो आमच्या पंगडासो न्हय आसलो आमचें ही बरें काम करीत जाल्यार तो पदवी ती अधिकार ताका मेळटली म्हूण मोसरान ताका ते आडयतात आनी हें गणीत आनी असलें गणीत आमी वांजेलान परत परत वाचता त्याच अवस्वरान मार्काच्या वांजेलान नव्या अवस्वरान आमी वाचता शिसा मदें तर्क उठिल्लें तांचे मदें व्हड कोण गे म्हूण कित्याक जुवांव जेजूच्या मोगासो जावन आसलो आनी पेद्रू शिसांचो मुखेली जावन आसलो पूण तांच्या मदेंच हें तर्क आपणा मदें आमच्या 12 जाणां मदें कोण व्हडू कोण श्रेश्ठ आमकां कसली पदवी कसलो अधिकार आमकां जाय गे म्हूण आनी मुखार त्या सवा वस्परांत आमी वाचता जुवांव आनी जाकोब जेजूचे ते दोगशीस जेजू थंय येवन म्हणटात जेदना तूं राजा राय जाताय तुज्या राजान तूं आसाय एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक आमकां बसोवंक दी ह्या एकल्याक तुज्या दाव्याक आनी एक तुज्या उजव्याक म्हळ्यार आमकां बरी पदवी तूं दी म्हूण मागता मोसरान कित्याक म्हजो भाव म्हज्या एकी फुडें वसोंक नजो मुखार भाव भयणो हें घाली आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता आमच्या संवसाराचेर आमी एक नदर घालून पळया ह्या मोसराक लागून संवसारांत कितलीं घडितां घडल्यांत जेदना आमच्या काळजांत तो मोसोर बरोवन आसा या राग बरोवन आसा तो आमच्या थंयच दवरूंक जायना तो कन्यांनी भायर येता कन्यांनी तो दाखोवंक जाय आनी तो कसो येता गे म्हणलें जाकोबाचें पत्र आमकां कळीत करता जाकोबाचो पत्र 3:16 ओळ जंय मोसोर आनी आबिराशे आसा थंय आक्रम आनी हरिये कणवी कन्नी आसा जंय मोसोर आनी आबिलाशा आसा जंय मोसोर आसा आनी हंकार आसा जंय मोसोर आनी गर्व आसा राग आसा सर्व तरांचे अक्रम आनी हर एक आणवी कर्णी आसा आमचो मोसोर काली आमच्या काळजान मात न्हय तो कर्ण्यांनी बदलता जशें आमी पळयलें कशें एक भाव दुसऱ्या भावाचो जीव काडटा म्हळ्यार तो कर्ण्यान तो कर्ण दाखयता कित्याक मोगाळ भाव भयणो आमी अशें मोसरान भरता कित्याक संवसारांत अशें घडटा जेदना म्हजो पेलो जेदना म्हजो भाव म्हज्या की सड वरतो जाता म्हज्या की सड नावार्दीक जाता म्हज्या की सड ग्रेस्त कांय तो भरता म्हज्या की सड महान जाता तेन्ना कितें जाता हांव मोसरान भरता आनी ताच्या की सड ताच्या की वरतो हांवें जायचे जाल्यार निमाणी वाट ताका लगड काडची
आनी असलें घडीत ह्या संवसारांत घडतेत आसा मोगाळ बाबीण देखून हांवें म्हज्या ल्हानपणार हांवें आयकलें तें एक गीत आसा हांव नेणा कोणें बरयल्लें संवसार संवसार आनी मोनीस जाला देंवसार संवसार संवसार आनी मोनीस जाला देंवसार न्यायी नीती हांगा कोण उंगता सगळे पोयशांनी सुकता भाव भावाक मारता जीव काडता संसार नास करता कित्याक भाव भावाक असो जीव अशी मारता पयशां खातीर नांवा खातीर पदवे खातीर हंकारान बरोवन आमकां जागो जायच्या खातीर ते सगळी आस्त मुजी जावच्या खातीर भाव भावाक अस जिवेशी मारता पूण मोगाळ भाव भयण आमचे तें तसो लोमो सर ना वय मो आमी सर सगळीं बरी मनशां वय की न्ही मसर आसा की मसराळी गी तुमी कोणी नांत मो वय आनी एक कांतार आसा ना मनशाक मसोर ना मनशा मसोर आसा गे मनशा मसोर ना आमी मसराळी न्ही देखून आमकां सगळ्यांक हातांत सांग भक्त म्हण पासार येत वय की न्ही तुमची नांव हांगा वतना नातल्या तुमकां आतांच सांग म्हणपाक सांगता आसलो ना मनशाक मसोर ना मसरी मनशाक दुसऱ्यांचे बरेंपण पळोवची सकत ना केदाळा मनीस मसरान भरता केदाळा मनीस मसरान भरता जेदना दुसरो मुजाय की बरो जाता तेदना मुजे काळी जांगा जळटा खाली जळटा मात न्ही तें उज्यान लासता कन्नडांत एक सांगणी आसा होरागे मागा मागा ओळागे भागा भागा म्हूण बायल्यान कितल्या गोड उतरां आमी उलयता कितल्या बरी मनशां आमी उलयता कितलीं बरीं उतरां आमी उलयता बायल्यान बारी बरी आमी दिसता बारी सोबीत आमी दिसता पूण भितरल्यान कितें भितरल्यान कितें भरलां कुसाडाय आमची काळजां आमची काळजां मना कुसल्यांत मोगाळ भाव भयणो जावं पुरो आमी कोणासो जीव काडूंक ना कोणाचें रगत आमी वारोवंक ना कोणाकच आमी लगड काडूंक ना पूण आयचे शुभ आमी आयकलें जेदना आमी दुसऱ्यांच्या पातका कारण जाता जेदना आमी दुसऱ्या विशयांत वायट उलयता जेदना हांव म्हज्या बाबा ह्या भयणी ह्या म्हज्या पेल्या ह्या म्हज्या शेजाऱ्या विशीं वचून दुसऱ्यांक तांच्या विशयान पाड संगती सांगता जेदना म्हाका कळीत आसा हें सत पूण हांव फोर्स साक्ष दिता जेदना म्हजो पयलो कश्टांत आसा पूण ताका कुमो करनासतना ताची खेळकुळां हांव करता ताच्या कश्टांत हांव संतोश पावता म्हजो हात म्हजो पांय म्हजे दोळे आमी कातरन काडूंक जाय जावं पुरो थोडी म्हणोंक पुरो जेजून जीब कातरूंक सांगू ना वय मो जीब कातरूंक सांगू ना या तोंड कातरूंक सांगू ना मोगाळ भाव भयणो जेजू आयचे शुभ अर्थ म्हणटा जर तर सगळें तुजें जिवीत वायटा कारण जाता जाल्यार तें कातर उडय तुजे दोन हात दोन पांय दोन दोळे आसूं तूं यमकोंडाच्या उज्याक हेच्या बदला तुजो एक हात एक दोळो एक पांय तुवें काण सर्गीच्या राजाक वेचे कितल्या की बरें जावन आसा खाली हांवेंच पातका कारण जावचें न्ही हांव दुसऱ्यांच्या पातका कारण जाता गे नांगे हांवें पळोवचें हांव दुसऱ्यांच्या बाबार्थाक एक अडकळ जाता गे नांगे म्हण हांवें पळोवचें आनी जर तर हांवच पातका कारण जाता हांव दुसऱ्याच्या पातका कारण जाता जाल्यार आमकां कितें करूंक जाय म्हळ्यार आयच्या वाचपांत आमी आयकलें मार्कस वांचेल नवो आवस वर्स 40 आनी दुसरी ओळ मार्क 9 चॅप्टर 9 वर्स 42 जो कोण म्हाका सदमंतल्या ह्या लाना पैकी एकल्याक पातका कारण जाता जर तर कोणी दुसऱ्याच्या पातका कारण जाता जाल्यार दुसऱ्याक वाट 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 पातकी वाट दाखयता जाल्यार ताच्या गोमट्याक एक दंत्या पत्र बनवून ताका दर्यांत उडोवचे बरें ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून दर्याक उडोवचे बरें घासली सगळ्यांक सांगता भक्ता न्हय खाली म्हाका मात्र दांत्या फातर बांदून घाल ना दर्याक उडयचे वय गे
जर तर जिजूचे उतर आमच्या जिवितांत खरे म्हणून आमकां भोगले तर कितें करूंक जाय? आमच्या सगळ्यांच्या गुमट्याक एक दांत्या बदल बांदून आमी दर्यांत उडोवंक जाय. जो कोण बरें काम करता तो आमच्या पक्षेचो, जो कोणी विरोध करता, जो कितें वायट करता तो आमच्या पक्षेचो न्ही. जर तर कोणी बरें करता, समाजेन बरें करता, तर ताका आमी करूंक सोडीचे आनी ताका आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. जिजूचे सगळे मिसांव हिंस जावन आसले मोगाळ बाबन. जिजूचे मिसांव फकत खाली जुदेवांग या इज्रायल पोरजेक मात न्ही, सगळ्या संवसारा खंय जाता थंयसर वचून जेजून ती बरी कबार परगटली आनी जेजूचे शिसांनी केल्लें तितलेंच. सांग पुरो, जेजूचे शिसांक सगळ्या संवसारा वचूंक जावना, पूण ताच्या उपरांत तांचे शीस सगळ्यांनी वचून जेजूची सुवार्था परगट करता. जर तर त्या दीस शिसांनी, जेजूच्या शिसांनी चिंतलें ही बरी कबार जेजून दिली ती शिकोवन खाली म्हाका मात्र आनी म्हज्या कुटुंबाक मात्र म्हणलें जाल्यार आज आमी क्रिस्तांव जावं जाती ना. थोड्यांची सुख समजणी जावन आसा. सत आनी बरेंपण इगज मातेंत्र ह्या क्रिस्तांव थंय मात्र आसा म्हण आनी आ क्रिस्तांव भावान थंय बरेंपण ना आनी ताणें करचें पुरो सुखूच जावन आसा. मुगाळ बापीन हरिका जाती खातीर थंय हरिका ग्रेस जावनी, दुबळो जावनी, मालगडो वट जावनी, ल्हान जावनी, आमच्या सगळ्यांनी कितें ना कितें बरेंपण आसा. तें बरेंपण आमी वळखून घेवंक जाय. जावं पुरो म्हज्यान तें बरें करूंक जायना, ती म्हजें उणेंपण आमी वळखून घेवंक जाय. आनी जेन्ना कितें दुसरो बरें करता ताका म्हजो प्रोत्साहन दिवंक जाय, ताका म्हजो पाठिंबो हांवें दिवंक जाय. जावं पुरो आमकां सगळ्यांक देवान बरी भलायकी दिल्या, बरे हात पांय दिल्यात, बरे दोळे दिल्यात, दुसऱ्यांची खेळकुळां करूंक न्ही, दुसऱ्यांक पातकाक वडूंक न्ही, पूण ह्या हात पांय आमचे दोळे आमच्या सगळ्या जिवितां द्वारे आमी देवाक एक मानवालें जिवीत जिवंक, दुसऱ्यांक सांगातपण दिवंक. मुगाळ बापीण आमच्या सजिविताचेर आमी निदर्गान पळया, आमचें जिवीत कसलें जावन आसा. हांव पातकान जियेता, म्हजे हात म्हजे विश्वे पातकांत आसात, या हांव दुसऱ्यांक पातकाक वळून व्हरता, दुसऱ्यांच्या पातकाक हांव कारण जालां गे म्हण. तत्वशास्त्रज्ञ ओरिजीन म्हणलो एकलो भक्तिवंत मनीस आसलो, ताच्या जिवाचो एक भाग एक विश्व ताच्या पातकाक कारण जातलो म्हण ताणें तो विश्व कातळून सोडलो. पूण आमी आमचे हात या आमचे पांय आमचो कंसो भाग आमच्या पातकाक कारण जाता म्हण आमी कातळून उडोवचे न्ही, पूण आमच्या जिवितांत आमी बदलाव म्हण हाडूंक पळयचे. तर मुगाळ बापीन आमकां दिलां हें क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्ताक मानतात असलें जिवीत तें जिवंक. तर आयच्या वाचपांत हांव जेजू आमकां शिकयता क्रिस्तांवपणाचे शिगूण आमी जिवितांत ते रुता करूंक जाय. जावं पुरो क्रिस्तांवपणाचे शिगूण जावन आसात सुस्निकाय, दयाळाय, मोवाळाय, मोगान, मोगाळ मनशां आमी जायचे. तें सुरोमा घरांक बरयल्लें पत्र 12 आभासवार आमी वाचता. नवी वळ मोग निश्कपडी जावन आसा, मोग बरें करता, भावंडा भाशेन मैपासान जिवंक तो आपयता, पेल्याक मान मर्याद तो दिता. तर म्हळ्यार आमी मोगाचे मनशां जावंक जाय. आनी जर तर तुमकां घरा गेल्या उपरांत थोडो वेळ मेळत जाल्यार रोमा घरांक कोरीत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र, सां पावलान बरयल्लें कोरीत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र 13 आभासवार तुमी वाचा. आमी क्रिस्तांवपणाचें जिवीत मोगान कशें जिवचें गे म्हणलें तो सांगता. मोग सस्नीक जावन आसा, मोग दयाळ जावन आसा, मोग मोसर करिना, आपली बडाय उलयना, हंकारान तो बरना. सगळे तो आवस्वर 13 आवस्वर मोगा विशांत तो कळीत करता. तर मोगाळ बापीण जर तर आमी क्रिस्ताचे, जर तर आमी क्रिस्ताचे खरे पाट लावता, जर तर आमी आमकांच क्रिस्तांव म्हणटा, तर आमी मोगान आमी जिवंक जाय. आमी दुसऱ्यांचे बरें करूंक जाय आनी जेन्ना दुसरी बरें करतात तांकां आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. तुमी नेल्सन मंडेला विशीं आयकलां? जावं आफ्रिकांत प्रेसिडेंट जावन आसलो, ताणें दुर्बोळ्यां खातीर आनी त्या तांच्या लोकां खातीर तो वावुरलो. या मार्टिन लुथर किंग जुनियर अमेरिकांत थंय गोऱ्या आनी काळ्या लोकां मदें ना समाधान आसलें आनी तांकां समासम हाडूंक तो वावुरलो. आनी दुसऱ्यान आयची वाचपां आमकां कळीत करतात आमी दुसऱ्यांचे बरेंपण वळखूंक जाय. जावं पुरो हांव अस्क, जावं पुरो म्हज्यान तें बरें करूंक जायना, पूण जर तर कोणी बरें करता ताका हांवें आड पांय दिवचे न्ही. आनी तिसऱ्यान
सांगातपणान आम्ही जिवाचे जाम पुरो सांगातपणान म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समाजांत म्हज्या फिरगजेंत आनी जंय खंय हांव काम करतां म्हजो वावर हांव दितां थंय हांवें सांगातपणान हांवें जिवचें. जशें आमी आयकलें अहरन राष्ट्र नपरी आमचो हात आमी कातरचो न्ही पूण एकामेका ते देवान सांगातपणान आमी जिवन देवाच्या उपादेसा प्रकार आमी जर जियेल्या आमचेंच मन आमचेंच काळीज आमचेंच जिवीत आमी बदल्ल्यार देवाक मानवलें जिवीत तें जाता. आनी देवाक मानवलें जिवीत आमी कशें जियेचें की म्हळ्यार दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें सगळ्यांक समान समान आमी लेखचें. आयचें दुसऱ्या वाचप विशेश जावन ग्रेस्तां खातीर ग्रेस्ताचें जिवीत खंडन करूंक तो उलयता. दुबळ्यांक केल्ले ते अनुपकार ह्या तांकां दिल्ली ती पिड्या पिड्या तांकां हे खर्ग जावन येतलें. मुखार भाव भयणो ग्रेस्त कांय पाताक न्ही पूण जर तर आमी न्ही तीन ती ग्रेस्तकाय आमी वट केली ती ग्रेस्तकाय आमी जोडल्या बऱ्या वाटेन खऱ्या भावार्थान न्ही तीन जर तर ती ग्रेस्तकाय आमी केल्या तें पाताक न्ही पूण जर तर आनी तीन दुसऱ्यांक लगड काडून आमी ती ग्रेस्तकाय जोडल्या तें एक पाताक जावन आसा. तर मुगाळ बाबयनो ह्या युक्रिस्ताच्या बलीन वांटो घेत आसतना ही सुकृपा देवा लागची आमी माग्या जेंची बी देवान आमकां हर एकल्यांक दिलां ते म्हज्याच बरेपणा खातीर न्ही दुसऱ्यांच्या बरेपणा खातीर उपयोग जावचे उपकाराक पडचे तसलें एक जिवीत आमी क्रिस्ती जिवीत बांदून हाडूंक देवा लागची आदार आनी कृपा आमी माग्या. म्हज्या भाव भयण म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्प दुदा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागार हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत महिमे प्रार्थया. कन्वळ्या बापा आमी तुका ओपतां ते जेजूच्या कोडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं तें आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावती जर या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस फॉर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळ जाऊ बारुया सर्वेस फॉर सर्वेस पराक आमच्या देवाक धीन वसूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्प दुदारांनी सासनाच्या देवा सवकाळ्यांनी सव तेंजी जुक्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कश्टां मोडा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुना जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासनाचे आपल्या मैवेवन सर्गा प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून
आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांसो सर्व सोतो सर्वानी संसार गोला तुझा वैभवा बापा करस तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागतांव जाऊं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कुशीन कर स्मरण सोसूंक वेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परीन जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही सोमेस घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराची हे रगत पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशा पसोतें वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्ता सो गुड परगटूया जीसू मेलो जीसू जीवन साला जीसू नव्याने तोलो. बापा जीजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगड्यास करता आनी अजिबीत असो उंड आनी सडमणीची काल तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेबंधू बापा पीटर पॉल सल्डाना आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या ह्या सखी वर्गा बराबर आमकां तूं पवी सभेंत प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणसो भरसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकडूत कर तांकां आनी सगती मेल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां मेळ देवाच्या माये संगाती दिसपती भगवंत तुजे भगवंत दम दिता आनी सव कांय तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां भोव कर जेजू क्रिस्त तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरबंदराच्या आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो ग्रास आज आमकां दी
सर्वेस्परासर वायट अंतली आमकां निवार दया कोन या जिवितान सबस्काय आमकां दी सर्गिंचें भागा आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्तचे येणे बुरबुशान त्रेक तिलांक आमकां तुजे उदाक कुलतीन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांदांतले वाटय पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सोमियां जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पुवी सभेच्या भवार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्यासू एकवट असो आनी माया मोगसो कृत जावन एकामेकाक शांती दियात saraji papte ne aanchi ka gutte devachi sheli re som saraji papte ne aanchi ka gutte सोम साराचे पापकार तेरे आमका शांती दे आमका शांती दे ही जावन असा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता या शेळीच्या जेवणाक आपयली आम्ही सुभागी सोमी म्हणटा हांव बरो गवळी म्हज्या मेंढरांक हांव वळखता आनी म्हजी मेंढरां म्हाका वळखतात प्रार्थया जिजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादी कोकात जावं जशें हे रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तांतू आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सरगार्दाच्या वैभवांत आमकां वांटो मेळ्ळो ह्या आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी सर्वेस्पो तुमचे सुव्यासो सर्व दुदा देव बाप पोत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपली आशीर्वादां घालू आमेन वसून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता भोव मोगाच्यानो आज एक भोव वर्तो दीस दैवीक लोरेत्र मंदिराक आज दैवीक काजारी जोड्यांचो दीस सभा जाणां काजारी जोड्यांनी तांचे नाव हांगासर देवी कुलोरे तिरमंदिरांत दाखल केला दे हॅव रजिस्टर्ड देअर नेम्स एज मॅरीड कपल्स आणि त्यावरवी हांगासर सगळ्या वर्सा सकाळी जावन सांजे पर्यंत आमच्या वयल्या कपालांत आम्ही विनवणेचे मागणे करतासतना तांचे पसती आम्ही मागता मिसाच्या बलिदाना वेळारी आम्ही मागता मातनी वर्साक एक सोमवार तांचे पसतूच आम्ही समर्पण दिता आणि त्यावरवी सभार बरेपण आशीर्वादां काजारी जोड्यान थंय ताच्या कुटुंबांत थंय तांणी अनुभव केला आनी ह्या विशयांत तांणी साक्ष दिल्या गवाय दिल्या तांचे टेस्टिमनीज तांणी आमकां दान दिला दे हॅव सेंड देअर टेस्टिमनीज वॉट आर द गूड थिंग्स दॅट हॅव हॅपन टू दॅम अँड द ब्लेसिंग दॅट दे हॅव रिसिव्हड बिकॉज दे हॅव रजिस्टर्ड देअर नेम्स ॲट डिवाईन मॅरीड कपल्स ऑर डिवाईन कपल्स ॲट डिवाईन कॉल रिट्रीट सेंटर भोव मोगळा सर्गींचे बाबा आम्ही तुका अर्घ आनी हो लाभ दिता सर काजारी जोड्यां बसत हरी एक काजारी जोड्यां सांगता मेळटा तुज्या सर्गींच्या येवजणेचे प्रकार तुवें तांकां संसाराच्या स्थापने आदींच तुवें तांकां सांगता हाडलाय आनी काजारी जोडी जावन तुवें एकवटायलाय तांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल तांच्या कुटुंबांत तुजे आशिर्वाद आसूं दी मरिये माये ती सांता भक्तां ती आनी गोडव्यां ती तुज्या आशिर्वादांचो शिवर तांच्या जिवितांत व्हाळून येवं दी काजारी जोड्यांक भुरग्यांच्या देणांतल्या भुरग्यांच्या देणे वेळार तें पावोवन दी कोणाची भुरगीं आसा ती प्रायन आनी जाणवायन भावार्थान ती वाडोवन दी आनी बऱ्या फुडाराक पावोवन दी गो बैलां मध्ये विशेश माया मोग आनी एकवट वाडय खंयच्या श्रीचो समान आसता बसल्या तो सगळो पयस कर हरी एक कृतीक तांकां विंगड करचे हरी एक वायटाची खडेपणाची सगत
सम्या जेसूच्या आमलेक रक्तात धो नितळ कर आणि संपूर्ण तरण तांका वाईटात धावन खोटेपणा धावन सर बंदर तांना सुटकारा भई आम्ही तांका दिवचे हे कोणता तू आशीर्वादित कर बेसावानी भर हे कोण त्यांच्या जीवितांत मागण्याचे जीवितांनी जियसे तू खरी दाखवा तुझे ते एकवटान जियसे मेळे सदांस तांका उगडास हाडून दी या कोणता दे तुझो आशीर्वाद लाभई बाप बुध आणि पवित्रात्म ह्या कोणताचे आशीर्वाद घालू आमीन Tobi, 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 Dalbaran so service for Tobi, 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 Dalbaran so service for Tachi now, Sir Gimsa, Ata Ani Servata, Tachi now, Sir Gimsa, Ata Ani Servata, Tachi now, Sir Gimsa, Ata Ani Servata, Tachi now, Sir Gimsa, Ata Ani Servata. Sarga ani samsara, papa sa mahima, sarga ani samsara, Jesus sa mahima, unsha chata jivana, Jesus sa mahima, unsha chata jivana, Tobi, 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 Dalbaran so service for.